अधिनायक जय भारत भाग्य विधाता। आज आम्ही 15 ऑगस्टच्या निमतान इंडिपेंडन्स डे जो मनयता हेचे खरे श्रेय म्हणटा ते आमचे जे जाणटे लोक असलेले, जे आमचे स्वतंत्र सैनिक असलेले, जे आमचे पूर्वज असलेले, तांकां खरो श्रेय वयता, कित्याक आयज तेंच्या लागून आमकां हो दीस मनोवपाक मेळटा म्हणून. सो त्याच प्रमाणे आयज आमच्या ह्या धाकटुले माणकुली भुरगीं जी हांगा मुद्दाम स्कुलाचे येयलेले आसा, जेणे आयज एक बरी कविता म्हणून दाखयली धाकट्या बायन आमकां, बाकीचे मागीर ग्रुप सॉंग म्हणून दाखयले गव्हर्मेंट स्कुलाच्या भुरग्यांनी. ते खरेंच एक उमेद जाता, कितें इतली धाकटी भुरगीं बट जे तेंच्या भितर जोश आसा, जे तांकां ना पळयता ना वाचता नासतना सुद्दां तेणे फूल स्पीच दिली आपली, आनी त्याच प्रमाणे एक आमकां एक कविता म्हणून दाखयली. खरोच तांकां आमी सगळे जाण परत एकदा तांकां ताळयो मारून धन्यवाद म्हणटा. आयज जशें आमी म्हणटा की आयज जो स्वतंत्र मेळोन आमकां आयज 79 इयर्स जाली, बट त्या टायमाचेर जे आमचे पूर्वजान, जे आमचे स्वतंत्र सैनीक जेंच्यांनी जे त्रास काडले त्या टायमाचेर, तेजी तुलना आमी करूंकच शकना. कित्याक आयज तेंच्या लागून तेंच्यांनी जे त्रास केले तेजे लागून आयज आमी हो स्वतंत्र दीस पळयता, आनी तेजे लागून आयज आमी जे भारत देशान एक डेमोक्रेसी म्हणून आमी जे रावता, आनी तेजे भितर सगळी जी एकवट आमच्या भितर आसा, आनी तेच्या नंतर आयज जो फुडलोच पावल मारून आयज आमचो जो हो देश आयज जे गव्हर्मेंट चलयता, तो प्रधानमंत्री आसा, स्टेटाचो चीफ मिनिस्टर आसूं, हे बाकीचे काउन्सिल ऑफ मिनिस्टर, हे सगळे आयज आमचो देश चलयता. आनी आयज हो देश चलयतना आयज देश खूब डेव्हलप जावपाक लागलेलो आसा. कित्याक गव्हर्मेंट इट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. खंयचो गव्हर्मेंट येवन तो कंटिन्यू प्रोसेस चालूच उरता, आनी त्या प्रोसेसाच्या भितर आतांच्या सध्या आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री तसोच गोंयचो मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, खरेंच एक खूब म्हाका एक अभिमान दिसता, कित्याक आयज हांव तेज्या बरोबर काम करता, आमच्या मुखेलमंत्री बरोबर. आयज जेन्ना आमी सीएमा बरोबर काम करता, आनी खरें तुमकां सांगपाक जे आयज तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान, तुमच्या सगळ्यांनी जो म्हाजेर विश्वास दवरलेलो, तुमच्या विश्वासाचेर आनी तुमच्या आशिर्वादान ज्या प्रमाणे आयज असेंब्लीन जो म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा थंय उलोवपाक, तो हांवें केन्नाच चुकोवना. तुमचो सगळ्यांचो आवाज, तुमचे सगळ्यांचे इश्यू, तुमचे सगळ्यांचो प्रॉब्लेम हो असेंब्लीन मांडपाचो हांवें प्रयत्न केलेलो आसा. आनी तुम्ही पळयलाच आसतले, हांव खंय फाटी पडला, खंय चुकला जाल्यार हांव तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन माफी मागता, पण जाता त्या प्रमाणे हांवें म्हाजो प्रयत्न केलेलो असेंब्लीन तुमचे सगळे मुद्द्यांचो आवाज उठोवपाचो. त्याच प्रमाणे खुबशे विशय असलेले, बट हांव तुमकां चड टायम घेयनासतना एक 2 विशयाचे मुद्दाम सांगपाक सोदता. एक आयज जेन्ना आमी म्हणटा एक स्वतंत्र देशाक, जेन्ना त्या टायमाचेर जेन्ना ब्रिटिशाचो रूल आसलेलो, तेन्ना आमकां जे त्रास जाले त्या लोकांक, आमच्या त्या टायमाच्या पूर्वजांक, आनी तेच्या उपरांत आयज जेन्ना गव्हर्मेंट आमचो आसा, आयज भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट आसा, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, जेन्ना हेजेर कितलेदा हांवें विशय मांडलो, ते आयज सदांच हांव तुमकां सांगता, म्हाजो सगळ्यांक लागचो विशय म्हणटा तो लोकांची घरां. हो सदांच म्हजो लागचो विशय, म्हाज्या काळजान आसा तो, म्हाज्या मनान आसा तो, लोकांची घरां कशी राखपाची, हे म्हाजे सगळ्यांक व्हडलें पयलींसून हांव घेवन फुडें सरलो आसा. आनी हेचेर खूब भासाभास जाली सीएमा कडेन, काउन्सिल ऑफ मिनिस्टरा कडेन खूब, आनी सदांच हांव झगडटालो सीएमा कडेन की ही घरां जी आसा आमची, स्पेशली आमची मुर्मगांवान सड्यार भागाचेर, जटील भागाचेर, भोगद्यार भागाचेर बायलां, ही घरां आमी रेग्युलरायज करुया. ही घरां जी आसा ती सगळी गव्हर्मेंट जाग्याचेर आसा. हे आमचे लोक जेन्ना कितलीशीं वर्सां, 100 वर्सां, हरबरचे लोक जावं, सड्यावेले जावं, 100 वर्सां, 80 वर्सां, 70 वर्सां, 50 वर्सां पयलीं येवन हांगा रावलेले आसा. आनी तेज्या प्रमाणे हो आमचो मुरगांव हो एक कॉन्स्टिट्युएन्सी तयार जाल्लेली आसा. आमचे सगळ्या गांवांसून लोक येवन हांगा जाल्ले, हांगा स्थानीक गांव म्हणटा तो नासलो, हे तुमी तयार केलेले आसा, आमच्या गोंयकारांनी तयार केलेले आसा, आमच्या नेबरींग स्टेटाच्या लोकांनी तयार केलेले आसा. आनी हो मुर्मगांव तयार जालो, हो सदांच हांव असेंब्लीन उलयला आनी सीएमान सांगलेले आसा. तेज्या लागून हांव आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांतून तर्फे हांव खरेंच अभिनंदन करता आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे, की ताणें आमची सगळ्यांची गळगळ आयकली आसा. आनी आयज
आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आणि आम्ही सगळ्यांनी मिळून बिल पास केलेलं असं असेंब्लीत की जी सड्या वयली मुरगांवची बड्ड्या वयली जेटी वयली बायणाची जी घरां गव्हर्नमेंट लँडाचेर आसा ती कायदेशीर तुमच्या सगळ्यांच्या नावार जातली. म्हाका दिसता हे दोन लोक गिफ्ट म्हणटा तो कोणूच दिवंक शकनासलो. आणि हे स्वतंत्राच्या जे वर्साक आमी रावता 79th इयराक तेचे भितर म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमकां आख्ख्या लोकांक मुरगांवच्या लोकांक हो व्हडलो गिफ्ट दिल्लो आसा. 10 सप्टेंबराक चडांत चड करून आमचो ऑनरेबल सेंट्रल मिनिस्टर तसोच आमचो लिडर अमित शाह गोंयांत येवपाचो आसा. तो ही स्कीम लॉन्च करपाची आसा. म्हाजें घर म्हणून ही म्हाजें घर जे लॉन्च केल्या उपरांत तेची फॉर्मां आसा ती तुमचे कडेन हांव पावयतलो. आणि ही घरां जी आमची सगळी लोकांची जितली सड्याचेर बड्ड्याचेर टिचर बायणा घराचेर घरां आसा जी 2014 28 फेब्रुवारी 2014 हेच्या पयलीं जी घरां आसा 28 फेब्रुवारी 2014 म्हणल्यार सगळी घरां आमच्या तेच्या पयलींची आसा काय ना. ही सगळी घरां 2014 पयलींची जी हांगा आसा जेंचे कडेन हाऊस टॅक्स आसा तांकां सगळ्यांक गव्हर्नमेंट लिगलायज करतलो रेग्युलरायज करतलो आणि तुमकां सगळ्यांक तुमच्या घराची सनदी मेळटली. हो एक बिगेस्ट अचिव्हमेंट. आणि हे जाल्या नंतर सगळ्यांक व्हडल्यान खुशी जर कोणाक मेळ्ळी आसल्यार म्हाका मेळ्ळी आसा. हांवें लोकांचे दूख पळयलेलें आसा. जेन्ना बायणां घरां म्हणलेली 1600 घरां म्हणली तांकां जेन्ना बायणां घरां म्हणले ते घरा लागून हांव झगडटालो. हांव ते लोकांच्या वांगडा रावन आनी तेंचे दूख पळयलेलें आसा. जे लोक तेंची फॅमिली रस्त्यार पडलेले आसा. अराउंड 5000 फॅमिली आयज रस्त्यार पडलेले आसा. बट ते आयज ना ते गेले बावडीतले घरा म्हणल्या उपरांत ते काय करूंक शकना. आयज सदांच आमच्या मुरगांवच्या लोकांचे सड्या वयल्या लोकांचे बोगद्याक जेटी सगळ्या लोकांचे एक तलवार आसताली बाबा केन्ना कितें जायत तेन्ना. आयज हांव अभिमानान सांगूंक शकता तुम्ही जो म्हाका आशिर्वाद तुम्ही जो म्हाका सपोर्ट केलो तुमच्या सपोर्टान जेन्ना हांव एसेंब्लीन गेलो तर हे म्हाज्या कॅरियरा भितर हे हांव करूंक शकलो की टाकटी तलवार कायली तुमच्या तकले वयली आणि घरा रेग्युलरायज जावन तुमच्या नांवार जातली. तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान त्याच प्रमाणे खुबशे आसा. आमचे मेन तारीवाडा तारीवाड्याचे लोक खूब जाण हांगा येयलेले आसा. तारीवाड्याचे आसा आमचे JRBचे आसा जे लोक हांगा येयला तुमकां मुद्दाम सांगता ही घरां जाली आतां कितलीशीं वर्सां जाली तांकां गव्हर्नमेंटान दिलेली हांगा गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्डाच्या. आयज ती घरां तेंच्या केन्नाच नांवार नासले ते रिपेर करूंक शकनासले. रिपेरिंग करतले गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्डाचें परमिशन घेवचें पडटालें. कितेंय करतले जाल्यार तेंचेर केन्ना कोणें लक्ष दिवनासले. बट जाता तितलो हांवें प्रयत्न करून ते रस्ते करपाक लायटी घालपाक सिवेजीचो इश्यू हे सगळे करून दिलेले आसा. बट परत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कडेन परत हांवें वचून झगडलो ताका समजयलो ताका सांगलें बाबा ही घरां जी आसा ती गव्हर्नमेंटाच्या नांवार आसा. हे लोक जाले ते जर 25 वर्सां 30 वर्सां रावता आमचे तारीवाड्याचे लोक JRBचे तांकां ती घरां आमच्या गव्हर्नमेंटाच्या नांवार धरून करतले कित्याक तांच्या नांवार करून दिले नाका. आणि ज्या प्रमाणे हांवें तांकां उतार दिलेले इलेक्शनच्या पयलीं ही घरां तुमच्या नांवार करून दितलो हे केन्नाच शक्य नासलें. गव्हर्नमेंट घरां ही खंयच्या गोंयांत न्हू देशांत केन्ना जावना. ते पयले फावट आमच्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी जाता. टोटल जी घरां आसा आनी ते JRBचे फ्लॅट आसा हे कांय ना म्हणल्यार 586 आसा. हे 586 जो गव्हर्नमेंटाक टोटली फ्री म्हणजे तांकां रजिस्ट्रेशन फी जे स्टॅम्प ड्युटी लागता स्टेट करताना ते सुद्धा तांकां भरपाची गरज ना. फक्त तांकां एक फॉर्म दितलो हांव जो चेअरमॅन येतलो तुमची मिटींग फीस करतलो चेअरमॅना कडेन तो येतलो आनी फॉर्मां दिवपाक स्टार्ट करतलो. ती फॉर्मां भरल्या उपरांत फक्त 1000 रुपया तांकां दिवपाची गरज आसा. ते 1000 भितर तेंची घरां आसात ती रेग्युलरायज तेंच्या नांवाचे ओनरशीप जातली तेंच्या नांवाचे. आणि गव्हर्नमेंटाक जे लॉस जाता ते 200 कोटी लॉस जाता गव्हर्नमेंटाक 200 कोटी. आणि हे फायनान्स डिपार्टमेंट एप्रूव्ह करनासलो. लास्टाक सीएमा कडेन झगडून बसून हांव जाणा जो त्रास हांव काडटा आनी म्हाका जर प्रूफ कोण आसा जाल्यार म्हाज्या वांगडा रात दीस म्हाज्या वांगडा आसता तो बाब क्लिफ तेव्हा पळयता जे आमी त्रास काडटा हांव कसो तेंचे कडेन वचून झगडटा बसता सगळ्या ऑफिसरां कडेन आणि ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक इन्वॉल्व करून ते 200 कोटी सुद्धा आसात ते माफ करपाक लायले फायनान्स डिपार्टमेंटाक आणि घरां सगळी तुमच्या नांवार करपाचो प्रयत्न केलो. सो असे कितलेशे इश्यू आसा. हांवें स्वता घरांचेर उलयतलो असे खूब जाणांचे तशें आमच्या हावसिंग बोर्डाचे आसा तेंचो इश्यू सॉर्ट आउट करपाचो प्रयत्न केला. कित्याक जाले 50 वर्सां जाले ते लोक थंय रावता. आता गव्हर्नमेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी न्हू जे 50 वर्सां लोक थंय रावता ते परत तांकां बांदून दिवपाचे. पण तरी पासून ती चॅलेंज हांवें घेतलेली आसा. तिवूय म्हाज्या हातीन घेतलेली आसा आणि माझो प्रयत्न आसा आणि म्हाका विश्वास आसा तेवूय काम हांव करून दितलो हावसिंग बोर्डाक लागून आनी तेंच्या तेंची ओनरशीप तांकां परत फ्लॅट घेवन दिवपाचो म्हाजे प्रयत्न चालू दवरतलो.
चड आता खूप म्हाका दिसता उलयलो सगळी वतान आसा आमचे फिशरमॅन हांगा आसा काय ना खबर ना म्हाका येयलेले आसा फिशरमॅन जाल्यार खबर ना आमचे रेस्टॉरंटचे आनी आमचे भायल्याचे फिशरमॅन येयलेले आसा हे फिशरमॅनान जे त्रास जाताले आनी फिशरमॅनान ताका उतार दिलेले तांकां जेन्ना पावस पडटा तेन्ना तांकां सगळे तेंचे ढिंक्यो घेवन बोटी घेवन दुसरे कडेन वयचे पडटाले कासावले वारका वेर्ना ते सायडीक सो आयज तेंच्या लागून जी एनओसी पेंडिंग उरलेली तेंच्या लागून एक स्पेशल ब्रेक वॉटर लायन तयार केलेले आसा हे बारीक काम न्हू हे 18 कोटीचें काम आसा ते तेंच्या लागून सँक्शन करून घेतलेलें आसा आनी हेच्या लागून जी एनओसी मेळनासली आमकां CRZ कडसून सो एक वर्स जाला एनओसी झगडटालो आयज तुमकां सांगपाक सोदता सगळ्या फिशरमॅनांक आतां म्हाका मिनिस्टरचो कॉल येयला सकाळी फुडें तुजी एनओसी रेडी जाली म्हणून आता आमकां कोणूच स्टॉप करूंक शकना तुमचो प्रोजेक्ट कंप्लीट जातलो ही जबाबदारी म्हाजी आता तुमचे कोण हाडूंक शकता इतले दीस हांव तुमकां फाटी फुडें जातलो की तुमी म्हाजे भेजालेले आसलेले ते अजून पर्यंत काम जावना म्हणून पण आता तुमकां हक्कान सांगूंक शकता तुमचें काम कोण हाडूंक शकना आनी ती ब्रेक वॉटर जातले जातले संकल्प